एक बापूय आपल्या फॅमिली सांगाता एकवटान मोगान आनी देव भिरांतेन जियेताली. तो एक व्हड वेपारी आसलो आनी ताणें आपल्या सांगात्या बाराबर हो वेपार सुरू केल्लो. तो आपल्या कामदारांताय बरे तरेन वागतालो आनी गरजे वेळार तांच्या आदाराक पावतालो. एक कामदार ताच्या ऑफिसांत येता आनी ताका सांगता की ताका थोड्या पयशांची गरज आसा म्हणून, कारण ताचे आवयक हार्टाचें ऑपरेशन आसा म्हणून. वेपारी ताका पयशांचो आदार दिता. एक दीस तो आपल्या फॅमिली सांगाता वेळ सारता आसतना अवचीत ताका एक फोन कॉल येता. तो आदवोगाद ताका सांगता की तुज्या वेपाऱ्याच्या सांगात्यान तुका घात दिलो आनीक आतां तुजे लागीं कांय पयशे नात. ताचे लागीं कांय पयशे ना जावन तांकां तें घर विकचें पडटा आनी तीं बिराडाचें एक धाकटुल्या घरांत रावंक वेतात. ताका कांयच वाट दिसना. तो सगळोच दुखेस्त आसता. कितें करचें तें कांयच समजना. ताचो बरवोसो सांडटा. ताची घरकान्न ताका सांगता बरवोसो सांडू नाका. देव आमकां कसली तरी वाट दाखयतलो. ताचे घरकान्नीक खूब बरवोसो आसता. ती देवा लागीं थोडो वेळ सारूंक वेता. दीस मागणें करता आसतना तिका एक सपन येता की ताणें रांदपाचो धंदो सुरू करूंक. 2 वर्सां उपरांत ताचो कामदार जाका ताणें ताच्या आवयच्या ऑपरेशनाक पयशे दिल्ले तो ताच्या घरा येता आनी ताका आपलो वापाराचो सांगाती जावंक आपयता. वेता आनी ही कुशलकेची खबर आपले घरकान्नीक दिता आनी तिका म्हणटा तुज्या बरवोशाक लागून अशें घडलें. खरेंच बरवोसो आमकां केन्नाच फटयना.